Like, subscribe, and get notified. In a significant step towards modernizing agriculture, farmers in Khareband used drones to spray pesticides near the western bypass on Thursday. The drones sprayed pesticides on the 3.5 hectares of paddy field in 2 hours. This marks a growing shift towards precision farming, where technology helps improve efficiency while reducing manual labor. 3.5 हेक्टर मारिल्ले आसा. तातूंत एक पार्ट आसा पळय 1 हेक्टर आमी DAP मारला. पोवपा कशें इफेक्ट आसा आनी बाकीचे आसा पळय ते आमी नॅनो युरिया मारला. ड्रोन यूज करतना आमकां सादारण 10 लिटरान आमी 500 ml नॅनो युरिया बाटलेन आसता ते घालता. ताका कॉस्ट पडटा 225 रुपीज पर बॉटल. आनी आमकां हे सगळें मारपाक आमकां चडांत चड 1-2 वरां लागली आनी आमी 3.5 हेक्टर कवर केले. तातूंत तुमचे मॅन पॉवर सेव जाता, लेबराची कॉस्ट सेव जाता आनी तुमचे कॅमिकलूय सेव जाता. अशें करून आमकां भरपूर आदार दिल्ले आसा फार्मर्सांनी. प्रोग्रेसीव फार्मर जावन ते आमचे फुड्यान रिक्वेस्ट घेवन येयले, सायब मार आमकां अशें ड्रोन बी आसा जाल्यार आमचे कडेन शेत आसा. हे सगळी पडींग आशिल्ली. लास्ट टायम सुद्दां आमी येयल्ले लास्ट इयर येयल्ले तेन्ना फादर वांगडा आमचो ड्रोन आशिल्लो आनी आमी तांकां हेल्प केल्ली. आतां सुद्दां ICR सेंट्रल कोस्टल एग्रीकल्चर रिसर्च इन्स्टिट्यूट ओल्ड गोवा आसा तो, तेंच्यांनी ड्रोन मार्फत आनी कृषी विज्ञान केंद्र नॉर्थ गोवा आसा तो सुद्दां ओल्ड गोवा आसा ICR CCR अंडर. त्यांनी हांगा आमकां डेमॉन्स्ट्रेशनाक आपयले जाल्यार आमी हांगा येवन 3.5 हेक्टर तांकां डेमॉन्स्ट्रेशन करून दिल्लें आसा. हारेबांद बेनावली जो हारेबांद आसा बेनावली आमगे शेत आमी रोयताचे जे वेस्टर्न बायपासा कडेन. आनी आयज आमकां आमी स्प्रेईंग केलां ड्रोनाचेर. आमकां आदार केला आयकार तेमी आमगे हें करपाक ड्रोनाचेर स्प्रे मारपाक आनी तेतून आमी घायला नॅनो युरिया. आनी हे शेतां आमगे हे फावटी दुसरी पीक. लास्ट टायम आमी पयली पिकेक आमी चडशे फादरा कडेन रोखताय, फादर जॉर्ज. आनी लास्ट टायम तेणें आदार केल्लो ड्रोनाचेर वखद मारपाक आनी तेजे भायर तितून आयकारूय येयलोले.